माझे नाव लक्ष्मण पांडुरंग परब। हांव वजरे रावता। लक्ष्मण पांडुरंग परब म्हाका आयलो अनुभव म्हणजे हांव असोच सदांच मातशें विकनेस कशें आनी हांव कॉन्ट्रॅक्टर घराक कामाक। म्हाजो पयलो अनुभव म्हणजे हांगा पळय एकवदाक रावलो तेन्ना गाडी घेवन अशें भायर वचूंक जायना बीन म्हणटा हे सांगता तें खरें। हांव गेलो ती वयर गाडी म्हाजी सारकी सायडीक गेली, रस्त्या भायर पावली, कशी पावली म्हाका पण म्हाज्या गाडयेक एक स्क्रॅच पडच्या पयलीं ते देवीन म्हाका सारको आपूण म्हूण सुक्रू भायलो। ते जालें दुसरें म्हाका सदांच थंडी जाताली आनी म्हाका मातशें एक सिकनेस आसली। हांव येतना देवीक एक मनानसून संकल्प केलो की म्हाजें आरोग्य बरें राव आनी खरेंच हांव 15-15 दिसांनी डॉक्टरा कडेन वयतालो पण हांव ती वखदां घेवचीच सोडली हांगा येयल्या उपरांत। पण म्हाका तो एक अनुभव म्हणजे हांव 2 म्हयन्यांनी परत 15-15 दिसांनी तसोच दोतोरा कडेन वचून चॅक केलो। दोतोर म्हणटा तूं बरो आसा आनी 2.25 म्हयन्यांनी दोतोराक हांवें सांगलें की हांव वखदां हांव थंय लयराईचो फोटो आसलो। हांव म्हटलें दोतोर अंदू भोंवण रावलो आनी म्हटलें सगळीं एकवादाक रावलो तेन्ना सगळीं वखदां सोडून दिली आनी म्हाका आतां बरें दिसता। त्यामुळे पळय लक्ष्मण गॉड इज ग्रेट म्हणालो अशें म्हाका दोतोरान सांगलें। तेन्ना तूं जालो सारको कांच भिवन आनी खरें सांगपाचें म्हणजे थंयच्यान म्हाका थंडी खोकली अशी कितेंच जायना नाजाल्यार म्हाका रोखडी थंडी जाताली हें जाताली। आतां हांव थंड उदीक केन्नाच पियेना जावं न्हायना। हांगा आमी 10-15 फावटी तरी न्हाता हें करता। आतां ते रांदपाक रावता परत न्हाले खावपाचें जाल्यार कितें न्हालो खाल्लें पूण म्हाका केन्नाच त्रास जावंक ना उदकाचें। हीच म्हाजी एक व्हडली म्हाका देवीन दिल्लो देणगी म्हणटा आनी सदांच देवा कडेन मागतना हांव हेच मागता आरोग्य बरें दी हीच म्हाजी धनसंपदा। तू आता तू लाव नमस्कार, माझे नाव नमित नाईक। आम्ही आता म्हाका 19 वर्स हांव धोंड रावता हांगा। आमचे पयलींचे आनी खूब जाण रावल्ले आसा हांगा धोंडचे। पयलींच्यान म्हाजे 55 वर्सां जाले सगळे जाण रावता हांगा। आमी 5 दीस म्हणजे न्यू कोण आसा धोंड पळय ते 6 दीस रावता नाजाल्यार आमी म्हणजे भुरगे आहात 6 वर्सां जाल्ले आहा ते 5 दीस रावता। सो आमी कशें आसता म्हणजे सकाळी सोबत आमी उठले की सगळे भुरगे न्हाता मागीर कोण आहा ते म्हणजे रांदपाक बी येता ते सगळे जाण आमी पयलीं च्या करता शिरो करता ते जाले की मागीर परत सपोज सगळे जाण न्हानूच खावता वल्या कपड्यान आमकां सगळें खावचें पडटा। सो मागीर परत ते जाले की मागीर सगळे जाण भुरगे मेळूनच दनपारचे मागीर सगळे न्हाले मेळूनच भुरगे जेवण बी सगळें तशें करता। सो सगळे जाण म्हणजे सगळे जाण एकामेकांक हेल्प करून सगळे जाण जेवण बी सगळें करून बरें रावता। फाल्यां कशा पद्दतीन तुमी तशें आसा जे कोण 3 भुरगे अंदू न्यू रावल्ले आसा धोंड सो पयलीं तांकां आमी मानोवपाक वयतले जे डॉक्टर्सांचे सगळे कोणाक खबर आसा ती घेवन तांकां मानोवपाक वयतले थंय ते येवन मागीर सगळे आमी जेवतले बी मागीर सांजचे परत 4-4:30 म्हणल्यार सगळे जाण भायर सरतले देवीच्या दर्शनाक वचपाक जात्रेक भायर सरतले। ते मानवप ते खंय हांगा मानवप काय थंय मानवप? शिरगांव देवा कडेन वयचें पडटा देवळान। आतां कितले जाण 27 आहले सो अंदू 3 जाण न्यू रावले सो टोटल 30 जाले सध्या ह्या वर्सा। म्हणजे 10 पासून सुरवात जाल्लेली संख्या ही वाडत दिवसेंदिवस वर्षान वर्ष वाडटा आणि जे तुमच्या बरोबर जे अनुभवी असतात ते तुमकां सगळे मार्गदर्शन करतात। हय सारकें। येस प्रफुल बाय हे आमकां हांगा रांदपाक येता आपुणूय सुराक सारके रावता आनी कोल्या हांगा ते जेवण करता आनी आमकां हो नैवेद घालता। आमकां ते केन्नाच हें करिना की गांवांत येता आनी आपले इच्छेनुसार जें कितें आमकां जेवणाक लागता ते करून घालता आनी गेली 25 वर्सां ते आमच्या बरोबर आसा। अशेंच तेणी आमकां सहकार्य करचें
आणि ओजरे गांवांत सगळे लोक सुद्धा आमच्या कार्यक्रमाक मोठ्या संख्येन येतात आणि आमचे 2 दिसाचे व्हडले जेवण आसता आयज आणि फाल्यां आमचो महाप्रसाद व्हडलो आसता आणि सगळ्यांक वाड्या वयले लोक येता, गांवचे लोक येता आणि आमचे जे गांवचे प्रतिनिधी असतात ते सुद्धा आमकां येवन फ्रुट्सां दितात की सगळ्या जेवणाक उमेद हाडटा आणि उत्सव बरो हो जावचो म्हणून मदत करता. अशेंच आमचे सगळे नेमीन सुद्धा कोण धोंड आसा पळय तेंच्यांनी देवीचेर विश्वास दवरचो आणि फुडें येवचे आणि बरे धोंड जावचे. आणि आमी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की सरकारान हो राष्ट्रीय गोंयच्या दर्जाचो हो उत्सव केल्लो पण सरकारान हो परत तेजेर विचार करचो आणि शिरगांवचे जात्रेच्या ह्या उत्सवाक आमकां सबंद गोंयभर एक सार्वजनीक सुटी जाहीर करची आणि हो उत्सव आमचो बरो गोंया भितर जावचो अशें मागता. आणि सरकारान हेजो उत्सवाचेर सुद्धा आणि खास करून ते लयराईचे पदाधिकारी कोण आसता देवस्थानाचे तेंच्यांनी मेहनत घेतात आणि हो उत्सव बरो आसता आणि सगळ्यात धोंडांची व्यवस्थीत सोय केल्ली आसता. तेंच्यांनी अशीच आमची धोंडांनी सोय करची आणि हे उत्सव बरो मोठ्या संख्येन जावचो आणि आमकां सगळ्यांक देवीचो आशिर्वाद लावचो. आणि तुमकां आमच्या वतीन तुमी आयज मुद्दाम आमच्या ह्या गांवांत येवन हो आमच्या धोंडांचो जो विशय आसलो तेजेर तुमी मार्गदर्शन घेतल्या बद्दल तुमकां दोगांयक देवी कडेन मागता की तुमचें आरोग्य तुमचे कुटुंबाक बरें मेळचें आणि आयुश्य बरें जावचें. देव बरें करून दिता. धन्यवाद.